बाय मारून तसले भांगार न्हू, पण तितून शेतान काम करून जे भांगार कशे कितें येवप ते गेली 10 वर्सां जाली हांव. पूण गेली 2014 परतून हांव पळय शेतान देवलो. मोस्टली मॅडमीक खबर नासतना बाकीचे सगळे डिपार्टमेंटाक खबर हांव 30 ते 40 टन भात काडपी मनीस बरोबर. एका सिजनाक 30 ते 40 टन. जशे आता कोमिदाचो प्रेसिडेंट नवीन बाब जशे सांगले तशेंच हांव आमच्या म्हापसा कुंबलीदाची मोस्टली शेतां सगळी कुंबलीदाचीच आसता. अशें केले की पयली सगळी शेतां शेतकार करी आनी गेली 10 वर्सां जेन्ना परतून हांव शेतान देवलो नियर अबाउट 1.5 लाख एरिया हांवें शेतां सगळी नांगरून सोडली. सगळी आमच्या वाड्या वयली शेजारी सगळे जाणां अशें नांगरले की सगळी शेतां केली आनी सगळी नितळ करून आता गेली 3 वर्सां सगळी शेतां नितळ केली. म्हाजो इतलोच हे आसलो की जी शेतकाऱ्यान शेतां सोडलेली त्या शेतकाऱ्यांक परतून शेतान हाडपाचें इतलोच. ट्रेनिंग कितें जाय जे आमच्या फार्मरांक जाय पडटली, जी एग्रीकल्चराचेर आसूं, जी आमच्या डेअरीचेर आसूं वा पोल्ट्रीचेर आसूं, ही सगळी हांगासर आमी एवरी 15 डेज एक घेवपाची चिंतला. आनी आमी पळयताले की जेन्ना आमचे सेंटर बंद पडले, जे 2015 चालू जाल्ले, जे आमकां किरण कांदोळकर चेअरमॅन आसतना करून दिल्ले, ते खंय तरी 17चे इलेक्शन जाले आनी ते बंद पडले आनी त्या उपरांत आमी पळयले की जे शेतकार भाव आमचे जे मोठ्या प्रमाणात हांगा हलदोणान भाजी जाताली, किटलान जाताली, खोर्ज्या जाताली, ती थोडीच भाजी जेन्ना जाता ती घेवन म्हापशा वचप, एक बस क्रॉस करून थंयसरसून परत ते धुळ्यारान वचप आनी थंयसून ते खंय तरी माथ्यार पोटली घेवन चलून धुळ्यारान वचप. हे करता आसतना त्यांच्या हातीन कितें तरी कांय उरनासलें. ते हांव पळयतालो आनी आमी चिंतताले की जागो आमकां खंय मेळटलो, ज्या जाग्यार आमी शेड घालतले आनी शेड अशी घालतले की परमनंट उरोंक जाय, की आयज गो घातली आनी फाल्यां ना रे काड रे म्हाका शेत जाय. कित्याक आमी ह्या आदी आमच्या क्लबान चिपॉडिंग शेतां आमी चालू केल्ली 3 हेक्टर जमीन आनी त्या हितून त्या सिजनाक फर्स्ट सिजनाक 3 टन भेंडे हायनूच स्वता काडलेले. पूण खंय तरी 2 वर्सां जायना फुडें कोणी तरी ते शेतकारांक फुडें काडले की बाबा तो क्लबाक ती शेतां तुमची हे करतलो आनी तुमची शेतां वयतली, तुमी ते दिवनाका करपाक. अशें ना जावपाक हांवें चिंतलें की खंय तरी म्हाजेचें शेत आसा पूण हांव भियातालो हांगासर करपाक. कित्याक की हांगासर पावसान उदक भरता म्हणटो पावसान तेंची गैरसोय ना जावपाक शेतकाराची. खंय तरी आमकां सुक्या जाग्यार जावचें म्हूण हांव चिंततालो, पूण टायम तसो आमकां मेळ्ळो ना. तेका लागून हांवें चिंतलें की खंय तरी शेड आमच्या शेतान घालया. म्हणून लास्ट इयर आमी कितें केलें की वांशे घातले आनी प्लास्टीक घालून केले, पूण ते हांगासर उरना. पयल्याच पावसाक प्लास्टीक उबन गेले. म्हणटकूच ह्या वर्सा हांवें कितें केलें, खंय तरी कोणाचो तरी हेल्प घेवया आनी पत्रे घालया. आनी ते करता आसतना एटलिस्ट थोडे तरी तांकां फॅन्स जर आसत जाल्यार ते खंय तरी बरें पडटलें. तेका लागून आमी चिंतलां की आमचे शेडी फाटल्यान एक भरपूर जागो आसा आनी तो पडींग आसा आनी बांयोय खूब आसा. तेन्ना हांवें तशें चिंतलें की थंयसर जर तर आमकां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटा कडसून जर हेल्प मेळटा, तेजेर आमकां कम्युनिटी फार्मिंग करपाक जाल्यार ते सुद्दां करपाक आमी रेडी आसा. आनी फुडले जे सीजन येतलो, जी आमची खंयच्या शेतकाऱ्यांक हांगासर करपाक हे मेळना, तेंकां आमी कम्युनिटी फार्मिंग म्हणजे सगळ्यांक वांगडा घेवन थंयसर हे करप, सगळी मेळोन एके कडेन काम करतले, जे कितें प्रॉफिट येतले तेंकां शेअर तेंचो वयतलो. हे आमी केल्ले आसा. आनी जे कोण प्रायव्हेट आपल्या हितून लायता तेंकां क्लबाच्या वतीन फुडले फावट हांवें अशें एका व्यक्तीक हे केला की जे शेत करतात तेंकां खंय तरी बी आनी सारें दिवचें. आनी त्या मनशान म्हाका सांगलां की एटलिस्ट तूं 100 तरी नांवां आपल्याक दी, ते सारें सुद्दां आनी बी तुका दिवपाक आपूण रेडी आसा. आनी जर तर ना शेतकार 100 जाले जाल्यार आमी चिंतलां की जी सगळी पडींग आसा ती तेचो हेल्प घेवन आमी सगळी चालू करूंक सोदता. आनी तेका लागून आमकां म्हाका दिसता कोमनीदाचो खूब हेल्प जाय पडटलो. कित्याक तेंच्यांनी पडींग दवरल्या ती खंय तरी तेंचे काडून आमकां तरी एग्रीमेंट दिवचो. कित्याक तेंकां तो एग्रीमेंट आसता 99 इयर्स टेनंट म्हणून, ते पडींग दवरपाक न्हू, ते एटलिस्ट कशें आसता
की तेंच्यांनी फसवपाचें आनी तिथं खावपाचें म्हणून पूण तेंच्यांनी पडींग धरलेलें आहा ते खंय तरी दुसऱ्या शेतकारांकूय त्रास जाता ती नडणी मागीर दुसऱ्या शेतान वयता. लोकांक एक कडेन करप आनी ते शेता खातीर एक कडेन करप हे खूब कठीण. आजची परिस्थिती जर आमी सगळे पळयले जायत हे 50+ लोक आसात. 50 सकल म्हाका तरी दिसना कोणी असले हात वयर कर कोण ना. हे कितें सांगता आमकां की एग्रीकल्चर यूथ एक्सेप्ट करना. बरोबर. सगळ्या तर आमकां पळयले जायत एज पळयले जायत तर सगळे 50+, 60+, 55+, 30 to 40 कोण ना हांगा. 45 तरी कोण आसत म्हाका खबर दिसना. आता एक तेंपाक कशें आसलें उत्तम शेती हे म्हणटाले आमी खबर आसतलो तुमकां. आज सगळी बदलत चल्ला आनी जेन्ना सगळी बदलता तेन्ना आमी बदलुपाक जाय नाजाल्यार आमी तशेंच उरतले. तुम्ही पळयलां आसतलेच की तुमी पेडणेसान म्हापसा वतात तेन्ना पयलीं कशें आसलें पोर्तुगीज आमकां लिबरेशन मेळटकीर कसो गांव आसले रोडा कुशीक आनी आज कशी जालात हे पळयतकीर तुमकां समजतलें की डेव्हलपमेंट जाता आनी ही डेव्हलपमेंट कसली जाता बिल्डिंग जाता कन्स्ट्रक्शन जाता बाकी सगळें जाता. जेन्ना खंयचें एक डेव्हलपमेंट जाता तेन्ना एक सकल वता. बरोबर न्ही. एक पायपान जर तुमी ह्या सायडीन उदक घालीत ह्या सायडीन भायर पडटलें. बरोबर. सो जशी जशी डेव्हलपमेंट जावपाक लागता तेन्ना थोडी फिल्डां फाटी पडटात. जी उत्तम शेती आशिल्ली ती ट्युरिझम आयले पयलीं मायनिंग आयलें आतां तूं मायनिंग थोडेशें मध्यमाचेर आसा ब्लूम ना ट्युरिझम ब्लूम आसा. सो जेन्ना आमी डिपार्टमेंटान जॉईन जाले तेन्ना एग्रीकल्चर फर्स्ट आशिल्लें. आज एग्रीकल्चर हळू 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 फाटी पडटा. हाका कारण खूब आसात. एक आनी दोन कारण न्ही. खंयचेय जशें एट्रॅक्शन मनशाक दिसना तो पर्यंत यूथ तातूंत येना. बरोबर न्ही. एट्रॅक्शन दिसपाक जाय आपल्या फायदा आसा आपल्या हातूंत आपल्या संसार जावंक शकता. एक शब्दान सांगपाक जाल्यार आपूण शेतां गेलो किंवा शेती केली तर आपूण आपल्या बायल भुरग्यांक पोसपाक शकता आपल्या संसार जावंक शकता. हे जर कळ्ळें तर ते जावपाक शकता. अजून म्हणल्यार आमी युथाक हे पटोवपाक शकना आनी विठ्ठल बाब आनी तुमची सगळ्यां टीम हे प्रयत्न करता हे खूब गरजेचे आसा. कारण जर आमी प्रयत्नच केलना तर तशें फाटली पिढीक आमचे ते कांयच ट्रान्झॅक्ट जावपाना सकल येवची ना आनी तांकां ते कळची ना. जेन्ना शेती म्हणली न्ही जशी आज खूब कमी जावपाक लागला त्या प्रमाणे आमी आज पयलींची शेती घेवन वचून फायदो ना. जंय आमी आमचे बापूय आजो करतालो ती शेती घेवन वचत तर ती आज इकॉनॉमिकली वायबल जायना. कारण आमचो गोंयांत प्रोडक्शन कॉस्ट खूब आसा. गोंयांत जो लेबर आसा अंक आसा सादारण 800-1000 आमची गांवां बी 1000 आसा. हांव आमची पावय लागीं आमची घर. सो आमकां थंय 1000 रुपया दिन शेतीक आमकां माडांक किंवा काजीक सगळ्याक 1000 दिन हाडची पडटा. आणि तो धडपडटालो की कितें तरी करपाक जाय आणि आयज तो खंय तरी ती त्याची पयलींची धडपड पळयली आणि आयज एक वेगळ्या स्टेजीचेर तो पावला. खरेंच ताका एक मना काळजांतल्यान ताका खरेंच एक बरें कॉंग्रॅच्युलेट म्हणचे अशें दिसता. कित्याक ताणें करून दाखयलें की आपूण कितें तरी करतलो शेतकाऱ्यांक लागीं हाडटलो. म्हाका दिसता की तुमी ह्या संदेचो उपयोग घेवपाक जाय. एक प्रोक्युरमेंट सेंटर जे सुरू केला ताणें तितूंतल्यान आनी म्हाकाय दिसता की तुमी सगळ्यांनी डोणा जे हांगासर भाजी लायता सगळ्या बार्देसाक खबर आसा सगळ्यात जास्त भाजी हांगासर पिकता आणि हांगासलीच भाजी सगळीकडे वयता. तुमची लोकल जावं मागीर हायब्रीड जावं तुमी डिपार्टमेंटांतल्या तुमच्या लोकल भाजीकूय खूब डिमांड आसा. म्हापसा मार्केटान डिमांड आसता आणि लोक ते घेवपाक खूब उमेदी आसता. सो हांव म्हणटलें की त्यांनी जसो तांकां एक आमच्या डिपार्टमेंटाचो जो हेल्प जाय एक कम्युनिटी फेन्सिंगाचो जो त्यांनी कॉन्सेप्ट सांगलो एमडी सोरी म्हाका म्हणपाक लागले की ना आमी करपाक जाय आमी करपाक तयार आसा. जी रिक्वायरमेंट आसा ती हांवें तांकां सांगलेलीच आसा. सो तितून आमी आदार दितलेच. त्याच बरोबर तांणी पंच मेंबरान तुमचे सांगिल्लें की हांगासरचे तांकां पळय हें करपाक जाय. सो एक लेटर एक आमकां कॉपी फक्त फॉरवर्ड करा. ऑन दॅट बेसीस आम्ही एक लेटर डिपार्टमेंटाकूय धाडू शकता WRDकूय करू शकता. आमच्या आमी तांकां लेटर करू शकना कित्याक तुमच्या कडसून आमकां कितें तरी हे मेळपाक जाय. म्हाका खरेंच खूब खोशी भोगता की विठ्ठलान इतके बरें केलां आनी तुमी सगळे शेतकार फुडें सरल्या. सो म्हाजे कडेन अजून उतरां अशी काय ना
पण एकूच म्हणटले की आमच्या डिपार्टमेंटा कडसून जो तुमकां हेल्प जाय तो आम्ही सदांच आसतले. तुम्ही केन्नाय कॉन्टॅक्ट करू शकता. माझो मोबाईल नंबरही कॉमन आसा. विठ्ठलाकूय खबर आसा की केन्ना आमच्या कडसून जर एखादी गोष्ट जावं शकता जाल्यार आम्ही केन्ना ना म्हणना. सो यू आर ऑलवेज वेलकम. तुम्ही इंडिव्हिज्युअल यात, ग्रुपा कडसून यात, विठ्ठला तर्फे येवपाक जाय अशें काय ना. तुम्ही स्वतः सुद्धा आमच्याकडे केन्ना आयले ते डिपार्टमेंटान जो आम्ही मदत करू शकता, जो आम्ही तुमकां तेंको दिवं शकता तेन्ना आम्ही सदांच तत्पर आसतले. गरीब लोकांचे वाड्यावयली जी आज परिस्थिती आसा जाल्यार नळ्याचे घर आसूं, टॅरसाचे घर आसूं, एसी आसूं, पूण हे फार्मिंग जे चलता आनी ह्या फार्मान जी झाडां आनी बारीकशी प्लांट आसता पळय तेची एक खंय तरी ऑक्सिजन जे मेळटा पळय ते घेवन जगणे हे जगचे काय दिसता. आतां कित्याक जी आमी कितें झाडां बीन जी मारलेली आसा आतां भाजयेचे जे फार्मान जर एक रावतलो जाल्यार ती बरी अशी आनी ती बरी अशी एक आरोग्याक अशी आसतली. त्या खातीर प्रत्येक शेतकाऱ्यांनी भाजी लावची, भाजयेची तुम्ही बी काडचे. पण त्या अर्थानूय अशें जर कितें ग्रीनरी दिसता जाल्यार आयच्या ती पिळगेक खरीच बरी आनी ती तुमी बरे भशेन दवरतले. भाजी विकूंक जाय पण भाजी विकता आसतना सरकार बरी रेट दिता. कित्याक किरण कांदोळकर म्हाजो मित्र दोस्त जेन्ना चेअरमॅन आसलो हॉर्टिकल्चराचो, खूब भाशणां हांवें आयकल्या, खूब भाशणांनी हांवें भागूय घेतला. तेन्नाची रेट कमी आसली पूण सर सांगता दिसपान सरकार हो बरो आर्थीक मदत करता शेतकऱ्यां खातीर. पण एक गोष्ट सगळे पेरंट्स आमी सगळे आवय बापूय येणारी पिळगी आसा पळय ती भाजी खायना. तांकां चड आतां ते मॅगी खावपाक आवडटा. त्या खातीर जेवणाच्या टायमार तांकां थोडें नुस्तें आवडटा, चिकनां आवडटात. हे आमी पयले सुवातेर हांगसून स्टार्ट करया की भुरग्यांक भाजी खावंक लावया. कित्याक म्हाजी भुरगीं भाजी खायना. म्हाका दोगां चेडवां, एक चेडो आसा, दोगांय भाजी खायना. हांवें आसता पळय तेजे फ्रेंड ते आतां तांकां वचून मारून म्हाका भाजी खावची पडटा. पूण भाजी जर आमी पळय खावयना आनी भाजयेची जर लागवण भुरग्यांक करिना जी बॉडीन जाय पडटा जाल्यार ही भाजी बसून रोयली जाल्यार गोंयांत भाजीच जर भुरगीं खायना कोण खातलो भाजी. सो देरफॉर त्या खातीर भाजी पयली आमी लावया, भाजी घरा व्हरया आनी भुरग्यांक ती शिकोवया भाजी कशी खावंक जाय, कित्याक खावंक जाय पळय ती. आनी ह्या बद्दल काही क्लबाच्या वतीन कितेंय जर मदत आसता जाल्यार आमी केन्ना केन्ना आमचो सरपंच संजीचर मातसो जर बेजार बसून जाला जाल्यार आमी बेजार पडयता पूण तेका फार्मरच्या क्लबाक आमी कितें तरी मदत करता हें तेका खबर आसा. तशेंच आता तो प्रेसिडेंट आल्दोनचो हेणीन जे ह्या शेतकाऱ्या बद्दल ह्या हांगासल्या फार्मरा बद्दल जितली आपली मदत दिल्ली आसा कित्याक ही चडशी कोंबडी जातीची शेतां. हांव तेंचे कडेन मागता आनी शेत करण्यार कडेन एक गोश्ट मागता कित्याक आतां सरकाराचे जे कायदे बदलल्या, कोर्टांनी वचून वचून कोर्टाचे निवाडे जे भायर सरल्या एक धक्कादायक जाता ह्या दिसांनी. हांव मागता प्रेसिडेंटा कडेन तांकां खंय तरी टेनन्सी एक्ट कोंबडी टेनंट म्हणून जो पळय जाता तो मागीर कोड आसूं आनी कसो आसूं ते तेणींनी तांकां थोडे रिक्वेस्ट करचे आनी हेंच्यांनी तेजे कडेन वचून तो प्रोसेस डिक्लेरेशन बी फॉर्म करून करचे. कित्याक हांव पळयतां म्हाजे कडेन खूब केसी जाता केन्ना केन्ना एक पंचायत मेंबर आसल्या कारणान ते मागीर कसल्योय जाल्यार म्हाजें शेत आरे शेतूच रोयनाय. शेत हें म्हाजें केन्ना जाता जेन्ना तुका एक कोंबडीदाद संस्थेन जें शेत दिल्लें आसता तें शेत रोवपाक, बी काडपाक, कोण करून कश्ट करून कसून तें खावपाक. माझे शेत म्हणून घरा बांधली ते आता घरा आयकून मोडपाक भायर सरला. सो त्या खातीर कोंबडी जाती कडेन अप्रोच जावचे. प्रत्येक शेतकारी म्हाका सांग कितले जाण आसतले वायट धरून नाका हांव सांगता म्हणून तेंचे कडेन वचात. टेनन्सी एक्ट भाऊ बांदोडकर साहेबान तेन्ना हो एक कूळ कायदो हाडलेलो. त्या कायद्या प्रमाणे ते शेत तूं कसयताय बसून जाल्यार ते टेनन्सी एक्टा प्रमाणे ते परचेस करचे आसता. ते थोड्यांनी करूंक ना ते करात. तुमकां मागीर गव्हर्मेंटाच्यो ह्यो जितल्यो पळय ज्यो स्किमी आसा ते मागीर फेन्सिंग आसूं ते मागीर आनी कसल्यो आसूं. हांव संजय म्हणटालो संजय आमी एक दीस पार्टी करूं जाय कित्याक ते वाड पळय आनी खंय खाण्या बरो वयच्या परस म्हाका दिसता केन्ना केन्ना पार्टी करपाक बरें दिसता. पण नाका म्हणलें आंबे लायल्यार झाडां आसा तुमी मोडटले.